Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. Sorricia बापा तुका आर्गांता तुका दिन वाजता आनी बेला पासो तुजो मोग दोन्या आनी म्हजी भाव भयणां एकठांय सगळीं जाल्या तांचो मोग दोन्या तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या मोगान भरून हो वेळ तुवें आमकां फावो केला हे बेला पासो दोन्या तुका आर्गां दिता तुका दिन वाजता वाकांता तुवें आमकां जेजू दिला आनी जेजू तुजे भितर जियेता आनी तूं जेजू भितर बापा जेन्ना आमी तुजी आज्ञा पाळटा आनी तुजो मोग करता तेन्ना तूं आमचे भितर ठिकाण करताय मोगला दोनया तुवें आमकां मांय दिल्या आनी मांय एक ओस्तोरी जशी जेजू म्हणटा जेन्ना काना गांवांत सोरो उणो जालो तेन्ना तिणें तुका सांगलें दोनया म्हणजे मोगला जेजू की सोरो उणो आसा आनी तिणें तुका ओस्तोरी म्हटलें ही ओस्तोरी म्हटल्यार एक भाग दोनया जे आमकां हे वेळार हो वेळ म्हाका दिलो एक ओस्तोरी कशी म्हाका तुजें उतर परगटूंक आनी हे मांय जी आसा ते मांयचें कांय सोजमो नासलें पूण आयज जेजूच्या मोगान तिजोय मोग म्हजे भितर लासता आनी हे म्हज्या भाव भयणांक दोनया तुवें तुजें उतर परगटूंक आयचो दीस म्हाका फावो केलो सुर्गीच्या बापा तुका आर्गां दिनवास आनी वाखाणणी मोगला जेजू क्रिस्ता तूं म्हजो मोग तूं म्हजें सगळें जेजू तुजेरूच पातयेवन चलता कितेंय म्हज्या जिवितान आयल्यार जेजू तूं म्हज्या फुड्यान आसा तूंच म्हाका राखता म्हाका सांबाळटा हो वेळ आनी संदी तुवें म्हाका दिली जेजू तुज्या मोऱ्यांत रावून दोनया हे म्हज्या भाव भयणांक तुजो मोग परगटूंक तुजो बाबाक कितें तें म्हजे भितर जें तुवें भोगलां दोनया तें म्हज्या भाव भयणांक दिवं तुका आर्गां तुका दिनवास आनी तुका वाखाणणी म्हज्या देवा तुजें नांव व्हड जावं पवित्र आत्म्या दोनया तूं आमचो धनी तूं आमचो सगळें आमच्या जिवितान जागृताय दिता आग्रो करता देवाचें उतर आमचे भितर घालून बारीक वावुरता आमच्या जिवितांत देवाचो मोग घालूंक तूं बारीक वावुरताय कृपेच्या देवा म्हज्या त्रिंदार देवा तुका आर्गां तुका दिनवास आनी तुका वाखाणणी महिमा आनी स्तुती तुजें नांव व्हड जावं माये मोगाचे तुजेरूच पातयेता तूं एकलीच घे माये आमचे पासो जेजू लागीं विनंती करता जायती पिरगवता खाला पडटा जायते पासांनी जायते आमी सोंसता पूण आमकां माये तूं केन्नाच सांगिना आमचे पासत आपल्या पुता लागीं विनंती करताय हो वेळ आमकां दिलो माये मोगाचे तुजो आदार म्हाका दी हे म्हज्या भाव भयणां सांगाता जी शिकोवन उलयता आसतना न्हय तांकां पूण ती शिकोवन म्हज्या जिविताक पयलीं लावंक आनी शिकोवन ती उलयता आसतना म्हज्या जिवितान एक संतोश खुशालकाय बरेपण येता तेन्ना हे म्हज्या भाव भयणाच्या जिवितानूय बरेपण येवंक हो म्हजो हांव दोगे माये तुजो आदार आमकां फावो कर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया खुशालकाय भोगता संतोष भोगता देवाक आर्गां दितना खुशालकायेन ताळयो घेतल्या मोगाचे न्हू आयची शिकवण म्हटल्यार जेजू बाप माय मारयेक देवाचे सगळें आमचो गार्डन एंजल आमचे देवदूत आनी पयलीं सुद्दां ते उलोवन सोदतना एक खुशालकाय भोगता तेन्ना आमकां ब्रदर शिकयता तेन्ना जाणवाय म्हणजे कितें ती आमकां शिकयता आय जस्ट वॉन्ट टू से वन वर्ड फर्स्ट जेन्ना म्हाका ब्रदर मेवलो आनी तुमचे बरोबर आय थिंक सो दिस द सेकेंड ऑर थर्ड वन प्रिचींग म्हजें जेन्ना ब्रदर मेवलो तेन्ना म्हाका ब्रदरान एक उतर विचारलें मागण्यान मेवला तेन्ना भाग्या म्हटल्यार तूं जाणाय आनी हांवें ब्रदराक म्हणलें भाग्या म्हणजे कितें हांव नोको मोगाचें न्हू हांव लिजन ऑफ मॅरीन आसलें कांतारां करतालें खोयरान देवाचें उतर वाचतालें पूण देवाचें उतर कांयच नोको आसलें हांवें जस्ट अ झिरो जेन्ना म्हाका ब्रदर मेवलो हांव देवाक दिनवासतां हो एक देव म्हणयारी आनी हो तुमी सगळीं म्हजो कुटूंब जेन्ना ब्रदर प्रेयर करतालो जेन्ना तेज करतालो त्या कोणांतल्यान
लागपी लागपी पानां जी आसा ती उत्पन्न जावंक जाय, झाड जावंक जाय. झाडाचेर सगळे जी बर्ड्स आसा ती आपल्या येवन घोंटेर करतात. म्हणजे कितें मोगाचें न्हू. जेन्ना जेजूचें उतर आमचे भितर येता, देव मोगता आनी आमी तें सोजमोता, ताजेर वावर करता. आनी देवाचें उतर जेन्ना आमकां सोजमोता तेन्ना आमी तें वेव्हारांत घालूंक जाय. आनी जेन्ना आमचे भितर देव हें जें बेसांवांत घालून उत्पन्न करता ताजो फोड आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाय. नेचराचेर एक जाल्यार मोगाचें न्हू. जेन्ना तुमी हे कपेलान येता तेन्ना तुमकां खुशालकाय भोगता काय ना? कित्याक भोगता? ही कदेलां हो जेजूची इमाज, सायबीण माय, हे सगळे जे सरभोंवतणी आमचे आसा ती आमचो खूब मोग करता. ते आशेता, खुशालकाय जाता आपल्या देवाची भावराडी हे जाग्यार बसोन आपल्या देवाचें उतर आयकूंक सोदतात. कित्याक आयज पयले वाचपांनी म्हटलां कलस्कारांक, पावलो आमकां आपल्या चिठीन सांगता की संवसार देवान रचच्या आदीं जेजू आसलो, तो देव. आनी सगळे रचता तेन्ना देवाक खुशालकाय भोगली. आनी जेजू आसलो सगळे रचता तेन्ना. जाल्यार रचना देवाची मोग करता आपल्या रोजनाराचो. तो रोजनाराचो मोग करता म्हणजे जेन्ना आमी येवन येवन ह्या जाग्यांनी बसता तेन्ना हो जागो पवित्र जाता. आनी हो पवित्र जाल्लो जागो आमकां वळखता. जशें ब्रदरान मागण्यान म्हटलें, ब्रदर बेंजमिनान वी मोखलें, तें वी मेले शिवाय, उत्पन्न जाले शिवाय आमकां पीक मेळना. आनी हें उतर आमचे भितर तो घालून भारी आमकां सगळ्यांक ती कोण वावराडी करून ताणें दवरल्यान सगळ्यांक वयना. प्रेज द लॉर्ड. गॉड इज गूड ऑल द टायम. तर मोगाचें न्हू जेन्ना आमकां उतर मोगता. आयज तुमचो मोग जेन्ना कपेल बांदता तेन्ना तुमचे सगल्यांचो हे कपेल बांदूंक जाय तो तोपोस आसा. यू ऑल हॅव वर्क सो हार्ड. जसो ब्रदर म्हणटा जायतीं जाणां मेलीं हो वावर करता आसतना, जायतीं जाणां मरोन गेलीं. आनी आयज पासून हांव येयलां जाल्यार जायत्या जाणांची पयलेलीं तोंडां हांवें पळयल्यां. खुशालकाय भोगल्या की ना म्हाका पळोवन? म्हाका खूब खुशालकाय भोगल्या. कित्याक जायते फावटी भायल्या परदेसांत रावन तुमचो खूब उगडास करता आनी देवा लागीं मागता तुमचे पासत. आनी हांव जाणा की तुमचो मोग म्हज्या सांगाताक आसा. कित्याक तुमी म्हजे पासत मागतात. त्या पासत देव म्हाका आनीक कृपेन करता, आनीक मोगान करता. आयज जेजूची शिकवण आमकां कितें सांगूंक सोदता काय? जशें आमकां जेजू नवे कोपचो आनी पोने कोपचो, आदले धाबे पोनो सोरो आनी नवो सोरो, जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता आसतलो. जेन्ना जेजू पयलो म्हणटा जे जुवांचे शीस आनी जेजूचे शीस फारिजेव जे मागणें करतात आनी जेजूचे शीस एन्जॉय जातात. जेजू कितें सांगूंक सोदता काय आमकां हातूंतल्यान? आदले करारान वचत जाल्यार आमकां होसेया, आमकां जेरेमायास आनी आयजेयाच्या वाचपांनी आमकां मेवता न्हवरो म्हणजे आमचो देव आनी व्हंकल म्हणजे इस्रायल वर्सां. आमी सगळीं देवाची वर्सां. देव जेजूचो देवाचो उपकार जेजू संवसारान आयलो आमच्या मोगा पासत, आमच्या मोगा पासत मेलो. कोण न्हू आमकां बरे भाशेन ताणें इंटेंशन आमकां जे रिफ्लेक्शन आसलेलें ताणें भावान आमकां वाचलां. तातूंत सोऱ्या वयल्यान सांगलें. आमी जायते फावटी म्हणटा न्हू आदलो सोरो खूब बरो, नवो सोरो येता तो इतलो आसना, ताका पोरनो जावंक जाय नवो सोरो आसा ताका. पूण आमकां जेजूंतल्यान आमकां पळयत जाल्यार आमकां जेजू कितें सांगूंक सोदता काय ह्या शिकोवण्यांतल्यान? जेजू म्हणूंक सोदता पोरनो कोपचो पोरनो सोरो म्हणजे आदलें, म्हणजे फियर, भिरांत, वायटपण वा आमच्या जिवितान आसलेलें जायतें व्हगलेपण. आनी नवेपण म्हणजे जेजू संवसारान आयलो एक पवित्र आत्मो घेवन आमकां. नवेपण म्हणजे जेजू आमकां संवसारान बरेपण दिवंक आयलो. जेजूचें उतर पेखोवणी दिता, जेजूचें उतर सोडवण दिता, जेजूचें उतर जिवीत दिता, जेजूचें उतर आमकां एकामेकाचो मोग करूंक शिकयता, जेजूचें उतर एकामेकाक भोगसूंक शिकयता. मोगाचें न्हू आयज जेजू आमकां ह्या उतरांतल्यान सांगूंक सोदता. जेन्ना जेजू हो वावर करतालो तेन्ना जेजू आमकां एक न्हवरो आनी आमी ताची व्हंकल आपलें बरेपण आमकां दिवन आमकां नवें जिवीत दिवंक बारीक वावुरता.
जे जेजू आमकां सांगूंक सोदता आपूण आयला पेकोणी घेवन जेजू आदल्या करारान कांयच करिना जेजू आदलो करार मानून घेता जसो आमकां पयलेची शिकोवणी आरकाराक बरोबर करता जेजू तातूंतल्यान आमकां दाखयता आपूण जेन्ना ताका दुयेंस घडटा तेन्ना तो म्हणटा तुजें वचोन यादीकाक दाखय आनी म्हजे सांग सांगलेलें तुजें जें शिकयलां तें तूं पाड जेजू कसलें हेचेर कांयच करिना पूण जेन्ना जेजू बरो वावर करता तेन्ना जेजू ते खाला उडोवंक सोदता फारिझेव आयज आमचे जिवितांत जायतें अशें घडटा म्हजें एकूच सांगणें जेन्ना ब्रदर बेंजामीन जेन्ना आमकां शिकोवन दिता सोनवार आयतार सदांच आमचे बरोबर आसता आनी जेन्ना तो शिकोवन घेवन येता तेन्ना जेन्ना तो आमकां कितेंय शिकयता जाल्यार ते शिकोवणेचेर आपल्या जिविता वयर तो आमकां सांगता झाडवाय वयल्यान तो आमकां सांगता आनी तातूंतल्यान ते घडणेची आमकां घडणी एक इजी वे करून आमकां सांगता आनी जेन्ना मोगाच्यान तो म्हाका शिकोवन आमकां दिता न्हू ते वेळार हांव बसोन सदांच देवाशीन मागता आय एम नॉट परफेक्ट हांव म्हजे भाशेन म्हणूंक सोदता हांव देवाच्या मोगान तुमकां शिकोवन दिता जाल्यार हांव म्हणना हांव परफेक्ट जेन्ना हांव देवाची ताणें आमकां अशी शिकोवन दिल्या जेन्ना तूं देवाची शिकोवन दिता दुसऱ्या भाव भयणाक परगडटा तेन्ना तुजेच भितर एक खुशालकाय हाड तुजेच भितर एक संतोश हाड तुजेच भितर ती शिकोवन तुका आपणावंक शीक आनी तेच ना की आसलेली भाव भयणांक ती खूब आवडटा आनी तांचे जिवितांत येस मेळटा मोगाचें न्हू ही शिकोवन शिकता आसतना सत सांगता सायबीण माय वेल्यानूय हांव कांयच नकळो आसलें सायबीण माय म्हणटालें आमचें गोंय बरें म्हणटालें गोंय आमचें भांगाराचें म्हणटालें पूण म्हज्या जिवितांत गोंय भांगाराचें म्हणटालें खरें पूण देवाचो नेचर जो रोचला ते रोचणेचो म्हाका कांय अनुभव नासलो पूण जेन्ना जेजूच्या मोगान बरोवंक लागलें तेन्ना नेचर जी देवान एक एक रोचना रोचली ते रोचणेक रोचताना देव खुशाल जालो आयज मोगाच्यान तुमकां सोत सांगता जेन्ना हांव भायर भोंवता जेन्ना हांव वावर करता म्हणजेच मिलाक तुमकां सांगता जेन्ना हांव देवाच्या मोगान पडोवंक लागलें म्हज्या कामाक हांव आसलें कामांतान म्हाका जेन्ना सुटी हो म्हजो ऑफ डे हाफ डे आसता धांवून दुसऱ्या कामाक वयतालें आनी वयताना म्हजी भागेली म्हजी भाव भयणां म्हज्या सांगाताक मागणें करतात ती मागणें तेच करतालीं प्रिचींग करतालीं आनी हांव तांचे बरोबर कानान म्हजे इयरफोन्स घालून तेच करप तांचें प्रवचन आयकप देवाचो मोग म्हाका ओडटालो आपल्या लागीं प्रेज द लॉर्ड जेन्ना मागणें करतालें देवाक सांगूंक सोदिनासलें ना म्हूण म्हजे मायेक सांगूंक सोदिनासलें देवाच्या मोगान इतलें पडोंक लागलें म्हाका ब्रदर आमचो ब्रदराचो उगडास आयलो जोगीचो तेजो जेन्ना ताचे जे हांव एपिसोड पळयतालें जेन्ना ताणें आपलें प्रवचन घातलें जेन्ना आमी म्हणटा न्हू देवान आमकां आवयच्या कुसव्यान जल्माच्या फुडेंच आमकां वेंचून काडलें आनी देवान म्हाकाय वेंचून काडलें आनी ताणें आपणाचें सांगलें कशें परी दुस्मान आपणाक मारूंक सोदतालो म्हजे जिवितांत तशेंच घडलां जायते फावटी म्हाका मारूंक सोदलें पूण घडोंक ना जेन्ना हांव इटली गांवांत आसलें जेन्ना फ्लायओवराचेर म्हजे माडामी तांच्या भुरग्यां बरोबर येतालें एक 2 सेकेंड जावंक ना हांव पासार जालें तांचे बरोबर आनी ते 2-3 सेकेंडां भितर आख्खो फ्लायओवर सकयला हजारांनी लोक मेलो म्हाका ताच्या उतराचेर म्हाका म्हजो उगडास येयलो प्रेज द लॉर्ड गॉड इज सो गूड सो गूड सो गूड देव न्हू मोगाच्या न्हू आमकां मरोंक दिना दुस्मान कितलोय वावर करून दी आमचेर वार करून म्हाजो बाबाक हातूंतल्यान आनीक वाडटा म्हज्या देवाचेर जेन्ना म्हज्या देवान म्हाका इतले टायम वाचयला म्हाका सांबाळला म्हाका राखला जाल्यार म्हजो देव एकलोच म्हाका राखता सांबाळटा जेन्ना हांव सायबिणीचें तुमचेशी उलयतालें तेन्ना मोगाचें न्हू सायबिणीचें हांव कांयच नकळो आसलें हांवें तुमकां सांगलां लिजन ऑफ मेरी नासलें पूण जेन्ना हांव मागण्यान नासलें तेन्ना 2 जाणांनी म्हाका म्हटलें आपणाक भुरगें जायना एक म्हज्याच कुटुंबांतल्यान जेन्ना म्हटलें हांव नकळो म्हज्या भितर कसलो देवाचें कितें आसलें पूण जेन्ना जेन्ना ती रडटाली तेन्ना ताका एकूच भावार्थ दिलो माय मारयेचेर विस्वास दवर आनी एकटे दीस आसले भावार्थ दवर आनी तुका भुरगें जातलें एंड बिलीव मी Mother Mary worked miracle through Jesus Christ. Praise the Lord. Hallelujah. Second time, कुट्टोरच्याच गांवचे ते आनी म्हजे फ्रेंड आसले
and she was just 34 years. आनी रडोंक लागलें, म्हाका भुरगें ना, म्हाका भुरगें जाय, आनी हे एजीचेर म्हाका भुरगें जातलें जाल्यार हांव नको. आनी हांव नको, म्हज्या तोंडांतल्यान ही उतरां भायर सरलीं जेन्ना ते गोंयांत इटलीन आसले आनी आमचे वेलंकिनीन मागणी चलताले आनी ताका खाली इतलेंच म्हटलें 12 वरांचेर जेन्ना तिचो भावटो वयतात आनी तिचें मागणें जाता, एक मागणें जाता, तिचो तो उगडास कर आनी तो भावार्थान हांव सांगता तुका तूं जेन्ना गोंय आनी ते गोंया येयले. जेन्ना ते गोंया येयले तेन्ना ताका म्हटलें तूं इटली येता म्हणसर तूं प्रेग्नंट जावन येतलें. एंड बिलीव मी शी कन्सीव्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यानो आमचो आवय, आमची सायबीण मांयचो आमचो जेजू, जेन्ना तिका गोडव्या गाब्रिएलान खबर दिली जेजू तिच्या कुसऱ्यान येवचो आसा, ती 1 मिनट भर भियेली. कित्याक त्या टायमार तुमी जाणा आदले कोरालान आमकां दाखयता कोण एक वस्तुरी गोरबे जावप म्हणजे फातरांनी मारताले. तितलोच टायम जेन्ना ताका गोडव्या गाब्रिएलान म्हटलें भियो नाका, तूं देवाची आपुरबायेची. एलिझाबेथ उत्तर पिरायेर आसा, तुजी मावशी भुरग्याक चोल दिवची आसा. तेन्ना तिणें देवाचें उतर आयकलें आनी देवाच्या उतराक ती खालती जाली आनी स्वर्ग आनी संवसाराची मांय जाली, आमची मांय. ती एक वस्तोरी, जेजून तिका वस्तोरी म्हणपाक जाल्यार आयज मोगाच्यानो म्हाका एक भाग मेवता जे आमकां हे वाटचेर केन्ना उबें रावंक मेवना. पूण ब्रदर बेंजमिनान आमकां तो मान फावो केलो हे माटचेर येवन आमचे जेजू आमचे मायेक परगटूंक. आनी हो तिचो मोग जेन्ना हांवें तुमकां म्हटलां हांव मागण्यान पासून नासलें पूण भावार्थान मागतालें पूण मेवतालें. भुरगेपणाचो उगडास येता. म्हजी आवय, म्हजी जावं मावशी जेन्ना मागणें करता ती खुशालकाय म्हजे भितर येताली. ल्हान भुरगें हांव, ती अशें तकलेर न्हांवून तुवालो बांदताली, ती धाकटीशी स्विट्स वांटताली आनी चोणे वांटताली आनी मागणें करताली. तिका पळयतालें आनी हांवूय तेंच करतालें. हांव कांय नको आसलें पूण म्हजो मोग. म्हाका आयज दिसता ही आवय म्हजी केन्ना पासून म्हजे पासत मागणें करताली आसतली. जेन्ना हांवें दुसऱ्या पासत मागलें दुसऱ्यांक तिणें दिलें. आयज हें म्हाका भाग मेवता मोगाच्यानो तुमचे फुड्यान तिका परगटूंक. आनी ह्यो भावार्थ तुमचो वाडोवंक, हो म्हजो वाडोवंक. जशें हांवें तुमकां म्हटलां जेन्ना म्हजे जेजूक परगट्टा, म्हजे मायेक परगट्टा जाल्यार हो भावार्थ म्हजे भितर पयलो उत्पन्न जावन म्हजे जिवितान पयलें म्हाका घेवन ती शिकोवन येता ती म्हजे जिवितांत पयली. आनी जेन्ना हांव म्हजें जिवीत बदलतां तेन्ना म्हज्या भाव भयणांक म्हज्या देवाचो उपकार म्हजे भितर दिसता आनी तांकां सजमता सत खरें देव आमचो पदवेदार, सायबीण मांय आमची मोगाची. जेन्ना हांव इटलीन जेन्ना म्हाका ब्रदराचें जेन्ना ताणें म्हटलें तूं गोंया म्हणटाय भांगराचें जशें तूं उलयताय पूण म्हाका थोडें गो सांग. आनी सत खरें तुमकां सांगता म्हाका ताका कांयच सांगूंक कळ्ळें ना. जेन्ना तो आपल्या शिकोवण्यान आमकां जाणवायेची शिकोवण दिवंक लागलो तेन्ना हांव जेजूच्या मोगान पडोंक लागलें. जेन्ना आमी न्हू खालतीकाय आनी म्हजेच बाबतींत हो एक म्हजेच सोयीन कसलें एक अस्कोताय म्हजे भितर आसा आनी ती अस्कोताय हांव ओळखून घेतां आनी म्हजे जेजू फुड्यान घालतां. आनी तेच खालतीकायन हांव म्हजे जेजू लागीं मागता तेन्ना म्हाका म्हजो जेजू आयकता आनी म्हाका सगल्या आपल्या जाणवायेन शाणेपणान भरता. तेच मोगान मोगाच्यानो हांव भरूंक लागलें. जशें हांवें तुमकां म्हटलें धांवी धांवतालें. जायत्या जाणांनी म्हटलें हेका आतां न्हू नवें काम मेवलां, हें नवें काम मेवलां न्हू हेका आतां पावतलें, हेका आतां हें मागणें करूंक मेवचें ना. पूण म्हज्या सांगाताक सदांच म्हजो जेजू आनी म्हजी मांय मारये सांगाताक आसली. पिश्यां भाशेन धांवतालें मागणें करीत, कानान घालतालें बिड्डे घालतालें, आयकतालें जेजूची उतरां. कोणूच म्हाका खरेंच सांगता तुमकां कांय कोण केन्नाच म्हणोना. आनी आयज पासून हांव तो भाव करतां देवाचो सोंपेपणी खुशालकायेन. कामां म्हजी जी धांवी करतालें, हारपीत जातालें, ती देवान म्हजी कामां काडून घेतली आनी म्हाका एक सिंपल जॉब दिवन तातूंतल्यान 2 दिसाक म्हज्या भाव भयणां सांगाताक रावन मागणें करून संवसाराक वचप मागणें करून म्हाका देवान कृपा दिल्या. आनी हीच सायबीण मांय म्हाका राखता आनी सांबाळटा. मोगाचें न्हू तुमकां सांगो म्हटल्यार इतलें म्हज्या जिवितान विस्मितां घडटात, इतलें म्हज्या जिवितान बरेंपण येता देवाचें की जे ही मांय मारयेक पळयता आनी सत खरें सांगता. जेन्ना आमी खरेंच भावार्थान हांव तेच म्हणटा तो भाव म्हणजे करूंक जाय म्हूण करतालें भावार्थान
म्हणजे जो ब्रदर आमकां शिकवण दिता तशें करिनासलें, पूण जितली ताची शिकवण म्हज्या जिवितान येवंक लागली, जेन्ना ती हांव आपणावंक लागलें तेन्ना म्हजे भितर सायबीण मांयचो जेजूचो मोग आनीक आनीक रिगूंक लागलो. आनी तुमकां सत खरें सांगता, जेन्ना आमकां ब्रदरान म्हाका म्हटलें जाण बाय म्हाका शिकयली, तुका सत सांगता, म्हाका एक बँकान पयशे काडूंक कळनासले कार्डाचेर ATMाचेर, जावं म्हाका सजमनासलें दुसऱ्यांचो आदार सोदतालें, म्हाका कोण व्हरता काय कोण येना जाल्यार हांव तशेंच रावतालें, दुसऱ्यांच्या पांयां पडोचें पडटालें म्हाका आदार करात. आनी न्हू सदांच डिस्करेज जाताले लोक म्हणजे म्हजी पीस मित्रां म्हजी सोर भोंवतणची जेन्ना तांचेशीन मागता जाल्यार इन्सल्टूय आयकोचें पडटालें. पूण आय मेड माय लायफ इन सच अ वे जेन्ना जेजूच्या मोगान पडोंक लागलें आनी जेन्ना ब्रदर बेंजमिनाची म्हाका शिकवण येवंक लागली, सत खरें तुमकां सांगता सगळें शिकलें. आय तीच मनशी म्हणटात ताका सांगोची गरज ना. इतल्या जाग्यांनी तुमकां सत खरें सांगता, भायल्या गांवांनी दुसऱ्या देशांनी हांव एकलेंच भोंवलें तेच जेजूक आनी माय मारयेक सांगाताक घेवन, जावं फातिमा गांवांत जायते रोजा मिस्तिका, जावं आनी गांवांनी गेलें सत खरें. जें म्हाका ब्रदर हांव जायते फावटी ताका म्हणटा हे इगोचेन गेलें ते इगोचेन गेलें, जेन्ना पण आसुनूय लागीं आसलेले इगोचेनी ज्यो मिलाग्र्यो घडटात आनी जे इगोचेनी सायबीण मांय दिसता ते जाग्यार, फ्रॉम 2009 till 2025 I'm in Italy, but I never made an attempt to enter the church. जी इग्रोज आसा ते इगोचेन म्हजी सायबीण मांय दिसल्या ते इगोचेनी केन्नाच भेट जावंक ना. पूण जेन्ना जेजूच्या मोगान बोल्लें आनी आवयच्या मोगान बोल्लें तेन्ना तिणें म्हाका आपलेंपण दाखयलें, आपलो मोग दाखयलो आनी हे जाग्यांनी खूब तिणें म्हाका व्हेली. आनी एक गांव आसा रापालो म्हणचे, हांव म्हज्या मॅडमी बाराबर सदांच 3 म्हयने सदांच हांव तेजे बारा वेकेशनाक वयता, कित्याक जून जुलय ऑगस्ट हो वेकेशनाचो टायम आनी तिचें आनी एक घर आसा सांता मार्गरिता, आनी थंयच्यान हो रापालो एक जस्ट सेकेंड स्टेशन. आनी हांव नको खरेंच सांगता मोगाचें न्हू, ती म्हज्या बर्थडे दिसाक हांव थंय वचोंक सोदतालें पूण घडलें ना. आनी हांवें म्हटलें सायबीण मांय तुका जाय तेन्ना तूं म्हाका व्हर. आनी अशें आयलें की हांव एक दीस थर्सडेचेर म्हजो हाफ डे आसलो, घरा येवंक जाय आसलें, ऑटोमॅटिकली म्हाका ब्रदराचो उगडास येयलो. केन्ना तो कितें करता न्हू, ही डज इन अ सरप्रायज एंड दॅट वॉज अ सरप्रायज फ्रॉम माय मदर. तिणें एक सरप्रायज दिलो आनी तो दीस म्हाका घरा वचूंक दिवंक ना, पूण आपणाशीन तिणें येयली. आनी तो जागो न्हू एक ही इज अ ओल्ड मॅन, देवाचो बाबाटी देव भिरांतीचो. आनी ते गांवांत न्हू जायतीं घेरां जातालीं, सगळीं मारामाऱ्यो जाताल्यो ते गांवांत. आनी जेन्ना ह्यो मारामाऱ्यो जाता तेन्ना हो दादलो अशें घडटा की हो दादलो देव भिरांतीचो जेन्ना बाजारान आपलो वावर करताना आनी व्हड उणेंत आसलें आनी उणेंतान तो घाराव येता तेन्ना तेंकां एक वॉल कसो, आनी इटली न्हू तुका सगळीं इट्स लायक मावंटन्स आसा सगळीं. आनी तो इतले वतान आपूण कितें करूं आपणाक म्हणजे एक रेस्ट घेवंक सोदतालो. एक जाग्यार तो बसलो, न्हीद पडली ताका आनी निदान तो न्हिदलोलो आसतना एक फातर, एक मावंटन इज लायक अ स्टोन, ताणें झट करून आपले दोळे उक्ते केले आनी दोळे उक्ते करतना ताका सायबीण मांय दिसली. सगळे चेरबिम्स तिचे सोर भोंवतणी आसले आनी तिचो मुकूट जो चकचकीत जातालो तो ताणें पळयलो. आनी तसोच म्हणून आपूण एक देखावो देखता, एक आपल्याक ड्रीम कशी सपन कशें. पूण सत खरें ताणें दोळे उगडले जाल्यार ताका सायबीण मांय दिसली. तो क्रावन आसलो तो घालून आनी तिचे पांय आसोवची थंय उदीकूय नासलें, एक झोडीचें उदीक व्हांवंक लागलें. आनी ताणें देखलें आनी सायबीण मांयन म्हटलें ताका होच पिक्चर ते फातराचेर चित्र आयलो आनी तिका तिणें म्हटलें वच आनी ह्या गांवांत रापालो गांवांत सांग आनी आपणाची परगटणी कर आनी तांकां सांग ह्या जाग्यार वचूंक येयात, कित्याक ती आपल्या पुताक परगटूंक सोदताली. आनी तो गेलो आनी भियेलो पयलो, पूण मागीर तो ताका सोजमलें हें सपन न्हय पूण हें सत. आनी तो गेलो सायडीच्या सरभोंवतणच्या वाठारान मेवले तांकां ताणें हाडलें आनी तांकां दाखयलें आनी तांच्यांनी सत मानलो, कित्याक त्या जाग्यार जोर व्हांवनासली आनी त्या जाग्यार जोर व्हांवंक लागली उदकाची. आनी जेन्ना तो लोक
सोजमलो आनी तांच्यांनी बाबाट देवलो तांचे बाबाट दवरलो आनी ते उदीक हातूंत लायता जाल्यार ते बरें जावंक लागले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तो जेन्ना थंयचो पाद्री आपयलो पाद्री सगलो लोक एकटवलो आनी ते चित्र त्या जाग्या वयलें काडून तांच्यांनी इगोर्जीन व्हेलें आनी भितर लॉकरान म्हणजे सामान दवरलें आनी म्हटलें फादरान म्हटलें फाल्यां परतून येवया प्रोसेशन काडया आनी लोकांक वरगोट करया पूण जेन्ना ते उगडूंक गेले जाल्यार ते चित्र थंय नासलें ते चित्र परतून त्या फातराचेर चित्रां नासलें तेन्ना ते परतून गेले परतून ते चित्र काडून तांच्यांनी परतून इगोर्जेन हाडलें आनी लॉकरांनी बंद केलें परतून वचत जाल्यार ते चित्र थंय नासलें परतून त्याच फातराचेर चित्रां नासलें देवाचो मोग पळयात मोगाचेर सायबीण माय कितें सांगूंक सोदताली जायत आनी जेन्ना तांकां सजमलें की सायबिणी थंय रावंक नाका आसलें इगोर्जेन पूण तिका ह्या जाग्यार रावंक जाय आसलें आनी अशें करून 17 वर्सां लोक भावार्थी लोक ते उदकाचेर हात लावन जायते भासांचे म्हणटा थंय जायते भासाची दुयेंसां उत्पन्न जाली पूण थंय त्या जाग्यार रावपा लागून कांयच घडोंक ना आनी कॉलेरा फिवर आयिल्लो थंय विस्मितां जावंक लागली पूण 17 वर्सां उपरांत इट बिकेम अ डिझोलेट प्लेस म्हणल्यार म्हाका ब्रदराचो उगडास येयलो जेन्ना तो एक जाग्यार रावतालो त्या जाग्या वयल्यान ताणें आमकां जायते फावटी शिकोवन दिल्या खंय रानांत तो रावतालो आनी त्या जाग्यांनी कांयच नासलें आमचें रान आमचें सोरोप आनी कितें आसलें तें म्हाका ब्रदर बेंजमिनाचो उगडास आयलो आनी जेन्ना हें डिझोलेट जालें तेन्ना सायबिणीची परतून विस्मितां पळयात कसो सायबीण माय थंय परतून जेजूचो मोग उत्पन्न करूंक सोदता भावार्थ्यांचो एक बोट उदकान जेन्ना तुफान उपरासलें बुडोंक आसली पूण जेन्ना बुडटना ते बुडटा तेन्ना तितून आसलेले कॅप्टनान आनी जो आसलेलो तो लोकान म्हटलें सायबादोनिया माय मारे उलो केलो तांच्यांनी माय मारे जरी तर तूं आमकां वाटयत जाल्यार आमी हांगासर खंयचेंय एक श्रायन म्हणजे एक इग्रो जो कितें कपेलीन आसा जाल्यार आमी त्या जाग्यार येवन तुका दिनवासतेली वाखाणटेली आनी सोत खरें विस्मीत घडलें तुफान थांबलें आनी ते साकार जाले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी जेन्ना हें विस्मीत घडलें तेन्ना ते गेले आनी थंयसरले लोकांचें विचारलें कित्याक तांच्यांनी बाबाट सोडलोलो कोणूच थंय तयार नासले परतून बसूंक सायबीण माय वो जेजू वो थंय वचून कित्याक दॅट प्लेस बिकेम अ डिझोलेट प्लेस आनी जेन्ना तांच्यांनी विचारलें आनी ते गेले वयतकच तुमकां कितें सांगू मोगाच्या जेन्ना ते जाग्यार ते गेले ते श्रायनार आनी थंय ते फातराचेर गेले ते पिक्चर पळयतकच तांकां उगडास आयलो 17 वर्सां आदीं ते चित्र तांचे देसान आसलें आनी ते चित्र गायब जालोलें 17 वर्सां आदीं आनी तांच्यांनी म्हटलें हें चित्र कशें ह्या जाग्यार आयलें आनी तें चित्र तांच्यांनी काडून आपल्या ते बोटीन घालून ते प्रवेश करताले परतून आनी म्हाका ब्रदराचो परतून एक उगडास आयलो जे ताणें आमकां जायते फावटी शिकयता आसतना आमकां म्हटलां जे देवाचे ट्रान्सपोर्टेशन एंजल्स आसतात ते ट्रान्सपोर्टेशन एंजल्सान परतून ते बोटींतले चित्र काडून हाडून तेच फातराचेर परतून चित्र आयलें मिलाद करची मोगाच्या न्हू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी तेन्ना त्या कॅप्टनाक गोमले लोक निराशी जालो आनी जेन्ना ते चित्र बोटीन ना ते पळयलें तेन्ना हो कॅप्टनाक सोजमलें की सायबीण माय सोदिना परतून त्या जाग्यार येवंक पूण तिका जाय आसलें ह्या जाग्यार परतून येवंक अशें ते चित्र त्या जाग्यार तो जागो तेंच्यांनी इग्रोज बांदली आनी आयज हजारांनी लोक ते इगोर्जेन येतात मोगाच्या न्हू पळय म्हजे सायबीण मायचे कितलें भाग म्हाका म्हज्या जिवितान जेन्ना हांवें जेजूक आपणायलो जेन्ना म्हजे माय मारे तुमकां हांवें सांगलां जे हांव जेजू पासत हांव जाणा हांव पडटां खाला पडटां पूण म्हजो जेजू जेन्ना म्हाका आयकता म्हजी चूक म्हाका वळखूंक येता म्हजें जिवीत म्हाका सजमता आनी हांव जेन्ना म्हजे जेजूक वळखता तोच जेजू आनी माय म्हाका आदार करता आनी तीच माय जेजू लागीं म्हजे पासत मागणें करता आनी म्हज्या जिवितान ही विस्मितां घडटात तुमकां सांगता हें इतलें पयस आसूंक ना म्हज्या जिवितान कित्याक पयलें हें जावंक ना काय कित्याक हांवें तो तोपूच घेवंक ना म्हजे देवाक खंय आसा वो खंय कितें सजमोंक ना जेन्ना सांवार म्हजे भितर रिगूंक लागली तेन्ना हांव सजमलें
ही माय आपलो भावाड म्हजे भितर घालता आनी आयज जेन्ना हांव तुमकां परगट करता तेन्ना ही म्हजी माय तुमकां समजता कशी आमच्या जिवितान वावर करता आनी त्या जाग्यार जायते अशें घडलें तुवें न्हू एक केबल कार आसा 8 मिनट्यो त्या जाग्यार सावन वचोन ती जाग्यार ते सायडीन वयर दोंगरार आसा ती 8 मिनट्यो लागतात ते केबल काराचेर वचोन आनी जेन्ना वेताले न्हू तेन्ना खाला पळयलें जाल्यार देवान रचलेली रचना दर्या मनशी झाडां घरां सगळें दिसता आख्खें आय फॉरगॉट आय वॉज टेलिंग सिस्टर म्हाका तो बूक व्हरोंक जाय आनी खालीच हांव अशेंच दवरून तुमकां दाखयता तेचेर इतलें बरें दिसता म्हाकाच्यान की सायबीण माय म्हज्या जिवितान वावर करता कित्याक मोगाच्यान जे म्हाका देव दिता तें भितर दवरूंक न्हय पूण म्हज्या जिवितान जेन्ना म्हज्या देवान इतलो बरो वावर केला म्हाका इतलें जिवीत दिलां म्हजे भितर इतलें बरेंपण उत्पन्न केलां जाल्यार म्हाका बरेंपण संवसाराक परगटून म्हजे भितर पयलें घेवन आनी उपरांत म्हजे भाव भयणां आयकतात तांचे भितर बरेंपण हाडना तशेंच 15 ऑगस्ट आनीक एक चर्च भाग मेवले तातूंतूय विजीट करूं हेय इगोचेन आनी तेय इगोचेन न्हू इतली भिस्मितां घडटात आख्खी चर्च न्हू भरलेली आसा की लोक भिस्मितां घडटात ते न्हू जे रेलिक्स आसात न्हू ते स्टोन्सांनी शायनींग स्टोन्सांनी बांदतात आनी जंय हांव 15 ऑगस्टाक गेला ते इगोचेन सायबीण माय असम्पशन सायबीण माय तिणें म्हटलें की ही क्रॉस बांदतना सगळे चेरगम आनी आख्खे आंज बळयो आसा तिच्या सांगाताक आनी ते दाखयताले तशें तो बिल्डर आसा तो बांदतालो आय डोंट नो वॉट डू यू से फॉर दॅट पर्सन बट ही वॉज बिल्डींग अकॉर्डिंगली जशी सायबीण माय सांगताली आनी सायबीण माय थिंगा एक उतर सांगलें जितले फावटी 15 ऑगस्ट येतलो म्हजे प्रेझन्स तुमी पळयतल्यात म्हाकाच्या न्हू एकूच लास्ट सांगता तुमकां जेन्ना हांव त्या जाग्यार गेलें तेन्ना हांव खंयचे इगोचेन वचून येतालें पूण त्या जाग्यार पावला तेन्ना फॉर 4 to 5 hours हांव त्या जाग्या वयल्यान भायर सरोंक ना म्हाका तिजे प्रेझन्स मेवलें तर आयज जेजू म्हाका तुमकां कितें सांगूंक सोदता मोगाच्या न्हू आदलें तें आदलें नव्यान आदलें हाडिनाका नवेपण न्यू वायन and new cloth is Holy Spirit. Jesus came to give us salvation. We are the true children of God. आमकां देवान वेंचून काडल्यान आमकां संवसाराक आपल्याक परगटूंक आयज तुमचो मोग म्हाका ह्या जाग्यार व्हरून घेवन आयला कित्याक तुमी म्हजो मोग करतात आमी सगळीं एकठांय जशें लास्ट टायम म्हटलें आमी एक दोर तुटना तसली देवान हो ओपण जागो आमकां केला आपल्याक परगटूंक मोगान मोगाच्यान परगटूया आमचे जेजू भावाट दवरात भावाट हांवूय म्हज्या जिविताक खरेंच खरें आमकां भावाट मेन आमच्या जिवितान भावाट आमी परगटता तेन्ना सगळें आमकां फाव जाता जेजू न्हू भायरूच आसता दाराच्या भायर आमकां बेसांव घेवन आमच्या जिवितान एक अस्कोताय येता तेन्ना न्हू आमी भियेता आनी ती अस्कोताय पासून आमी सांगता आनी दारार येयलेली बेसांव आमी इबाडटा तर वावरुया मोगाच्यान नो मॅटर वॉट कम्स इन आवर लायफ आवर गॉड इज रियली good Jesus is so good praise the Lord hallelujah Jesus thank you Jesus praise you Jesus love you Jesus मोगला जेजू तुका दिन वाजता वाकांता म्हज्या प्रिंदा देवा हो वेळ म्हाका फाव केलो सोंगी दिली म्हज्या मोगाल भाव भयणां तुका परगटूंक तशें म्हजें माय मारे कित्याक ती आमकां केन्नाच सांडिना दर वेळार दर घडये ती आमच्या सांगाताक आसा ओस्तोरी म्हणजे कितें आमचे जेजून आमकां दाखयलां आनी माय मारे आमकां दाखयता भावाटान वावरुया जेजूक परगटुया सदांच सांगातान रावुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Praise the Lord. Hallelujah. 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 Mogaśno obirawa. Rami kushal zawoya. Aha, zomi kushal. Ha? Ani zomi kushal hasta bolma. Mogaśno आमी सदांच खुशाल आसूंक जाय आमकां शिकयताली सिस्टर सायबीण माय कितली हॉशापां भिस्मितां करता आयकोंक ना आमी कितें मागता तें बाबाटान मागोंक जाय कित्याक जेसू आयकता आपली आवय मागता ते काळार वस्तोरी कित्याक म्हणटली वस्तोरी कित्याक म्हणटली जाणा तुमी
आवय म्हूण वस्तुरेक चड मान आसलो ते पासत जेजू वस्तुरी म्हणटा कोणी तुका विचारले जाल्यार तुम्ही सांगूंक जाणा जावंक जाय मोगेशनो आवय म्हूण वस्तुरेक त्या काळार चड मान आसलो हे पासत जेजू वस्तुरी म्हणटा आवय म्हणना मोगेशनो आमी साबिमायेचो जायतो मोग करता तेन्ना आमी एक फावटी आमी तर मोगान पडोंक जाय साबिमाच्या जेजूच्या मोगान पडटा तेन्ना आमचे भितर जायतो मोगाचो उजो इलो पेटोन कितें जाता घोस जाता मोगेशनो असलो उजो आमचे भितर पेटोंक जाय आज बरी शिकवण दिल्या मोगेशनो पयर म्हाका धाडलेलो ब्रदर बेंजामिनान तिच्या घरा धाडलेलो मागणें करून 2 तारखेर ती आयली पूण येवची आसली ब्रदर म्हाका सांगली 2 तारखेर येतली तिच्या डॅडीचें मीस आसलें वर्साचें मोगेशनो आनी ती सांगूंक लागली तिका थोडीशी भाव भयण आसली मोगेशनो तिच्या येयल्ली जेवणा वेळार आपूण ह्या कपेलान ती आपयताली ताका ह्या कपेलान कितलें बरें मागणें जाता कितलो लोक येता कपेलान बरे भशेन देवाचें उतर आयकता व्हडवीक सांगताली तुमची ही सिस्टर ते लोकांक मोगेशनो तर त्या वेळार कपेलान जिवी उदकाची जोर आसा केन्नाच मोगेशनो ही जोर सुटची ना साबिमाय ह्या वेळार आसतली सदांच आमच्या संगाताक आतां साबिमाय आमकां आसा आनी ती अजापा विजमीत आतां चड करतली मोगेशनो उडगा आसतना आतां एक साबिमाय आतां फाल्यां साबिमाय हे साडी गोबी आसतली आतां नवी साबिमाय हाडल्या तर हे साडी ती आसतली जाल्यार मोगेशनो तुमी पळयात कितली अजापा विजमीत आमकां गॅरंटी दिता मोगेशनो ह्या कपेलान तुमी पळयात कितली साबिमाय मागोन ह्या वेळार फाटीं साबिमाय जायत्यो मिलान केल्यात भुरगीं नासलेल्या भुरगीं दिल्यात जाल्यार आज ही साबिमाय फाल्यां साबिमाय हांगासर आसतली जाल्यार ह्या वेळार पळयात तुमी कितली तुमकां कळटलें मोगेशनो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 राती बसत आमी देवाक विद्वासुया देवाक वाखाणुया देवाक आत्मा दिवया देव आमकां नवी रात दिल्या मोगेशनो वेळार आमी खुशाल सांगुया Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Harga Jesus. Harga Jesus. Harga Jesus. Harga Jesus. सगळा राती खातीर देवाक अर्घ दिवन नाचुया गावया खुशाल जावया आमच्या सर्गीच्या आवयच्या सांगाताक आणि मला सोबत
Hallelujah. मोगशनो एवढा सगळी जाणां जेजूचो फोन नंबर न्ही जाणां तुमी आं जेरोमिसाच्या 23:3 म्हणटा कितें म्हणटा म्हाका उलो मार आनी हांव तुका जाप दितलो तशें तुका कांयच म्हायती ना तें वोट करून आमकां उक्तें करतलो आमी केन्ना मागता देवाक बरी आसतना जिवितांत त्रासान येता तेन्ना त्रासान पडले तेन्ना केन्ना मागता उलो आं त्रासान पडले तेन्ना आमी देवाक उलो मागता मनुष्य चड उलो मागता कित्याक त्या त्रास आमचे लागीं सोसूंक जायना तेन्ना आमी देवाक उलो मागता मनुष्य Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बऱ्या गणांतल्यान आमी एवढा सारकी सांगूया मनुष्य जितलो आमचे भितर देवाचो पवित्र आत्मो गोश्टशनी येता आमचे भितर आंगान जसो शिरो मारता पवित्र आत्मो आमचे भितर येता तेन्ना मोगशिरो आमचे शिरो आमची ल्हव उबी जाता पवित्र आत्मो आमचे भितर येता तेन्ना असलो पवित्र आत्म्याची कृपा साबी माय देवान दिली जाल्यार आज तीच एवढ्यार आमकां देवा कडल्यान मेळटा तसो आमकां पवित्र आत्म्याची खेळांनी भरता कृपेन भरता गोठाळेन भरता शक्तीन भरता प्रयत्नाच्या बोळान भरता कृपेन भरता हे सुद्दां ते मोगान आमी बरो मागुया मनुष्य पवित्र आत्म्याचो मोग आमचे भितर वाडोवप पवित्र आत्म्याचो मोग आमचे भितर वाडोवप आमच्या भुरग्यां भितर वाडोवप हे बापाचे सगळे बाबा भुरग्यां भितर पवित्र आत्म्याचो उजो पेटोवप मनुष्य बरी उतरां उलयात कोणे सांगता तेन्ना मनुष्य ताचें आयकून पत्ते करूं नाका तुम्ही देवाच्या पवित्र आत्म्यान मागलोली मनुष्य पत्ते उलय नाका जेजूचा उडवास पळोवन जेजू सगळं
कितको भियेनाका जेजू सांगता आमकां धीर घ्या आनी गोड रावात तांकां भिवू नाका ताच्या मुखार कापू नाकात मोगेशनो उलोवंक कापू नाकात देवाची बरी खबर उलोवंक कापू नाकात देवाची बरी तुमकां मेळ्ळेल्या जाग्यार कितली वचना कोणी देवाच्या मोगार कोणी तुम्ही वाडोवना जाल्यार मोगेशनो सात लोक घेता जाल्यार मोगेशनो कितें उरला तुमचे भितर कितें उरला भितर इतलें सोडली इतली वचना देवाचें उतर आयकलें पूण सात लोक घेवनाका जेजू घेवंक ना जेजूचे मारून फातर उगडले मोगेशनो जेजू ताचे बद्दल नाच जाता आपल्याक आसचे आनी हांव आसलो म्हणटले सागर येता ताचे मारून फातर उगडले आज तुझे जाती बोलले जायते कसली सागर मारतात मोगेशनो बरे कसले बदलले उदकाचे बदलले बरे मोठे बदलमुळे पाहिना पुढे वेळार गाड्याचे बदल मारतात तुझी शांती पिड्यार करतात तुझी गोळ्याचे पिड्यार करतात वसले बदल मोगेशनो आज उपस्थित वसले बदल मारतात
थँक्यू. मागण्या सोबतीला सविमाई स्वादर मागूया सर्वेश्वराच्या गुडव्यान आगवाबरे कबोतली मानबरे गुडबे बोलले सर्वेस पोक्षेत असा वस्त्रमध्ये सुद्धा असली चौपुचिसु हांव सर्वेश्वराची चाकूर मानबरे गुडबे बोलले सर्वेस पोक्षेत असा वस्त्रमध्ये सुद्धा असली चौपुचिसु देवाचो पुतली सलो मानबरे गुडबे बोलले सर्वेस पोक्षेत असा वस्त्रमध्ये सुद्धा असली चौपुचिसु भगवीत जशी राणी आमची मुसलमान प्रार्थना सर्वेश्वरा कावकरी तुझी कृपा म्हणून मागता तुझ्या गुडव्याला कोणी निकोल येशू तुझा बोलतोय सलामोन आम्ही ओळखून पावया आता त्याच्या कोसा आणि पुनर्वासनाच्या वैभवा पावसाचे कोश म्हणून मागता तर ख्रिस्ताच्या सगळ्यावरती असे जाव देवाचा आमचे काय असे जाव बापाचे पुढाच्या जीवन राखण्याची नवी आमेन. सगळ्यांनी उरी रात्री पण लेट